गोवा 365 च्या कोकणी खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर बर्वे पळयात खबरो विस्तारान। ऑक्युपेशनल उपचार थेरपी सगळी मुळावी भलायकी केंद्रां आणि उपकेंद्रांनी मेळची हे खातीर प्रयत्न करता। मंत्रिमंडळाचे फुडले बसकेत हो प्रस्ताव मांडटलो, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगले। ऑक्युपेशनल थेरपी खातीर गोंयच्या लोकांक पयस वचपाक त्रास जाता, देखून लागचे लागीं लोकांक हे उपचार मेळचे हे खातीर आपलो यत्न आसतलो अशें भलायकी मंत्र्यान सांगलें। Experience was what I saw, and I used to see the physiotherapists doing a phenomenal job on these kids. As a result of which, it helped in changing their lives, and that's what you need to do. And I think this is a good idea actually. This creating this bond system like we have for the nurses of placement of students, and also creating some sort of a facility in every PHC and CHC, so that we are able to create jobs for you in all the periphery, so that we are able to provide this type of care to the people who require it, and they don't have to travel far and wide for this type of treatment. I think I will work on it. Though we have elections coming up in the next 2-3 months, I think this is not a big deal. That I think it will be a great contribution to society. We are able to do this and take this forward. And I think in the next 30 days, I think I'll sit with Dean, call my secretary, and we will put to the cabinet that this proposal we want to push through. And I think this will help in changing the face of therapy in this field. Thank you so much. अलायड हेल्थ सायन्सा खातीर भलायकी मंत्र्यान आमकां वेगळी सुवात मेळोवन दिवची हे खातीर जागोय पळोवन दवरला, गोंय वैजकी महाविद्यालयाचो डीन दोतोर शिवानंद बानेकारान सांगलें। person who is not only running but in between he is using other devices to run faster than the humans. So those are the next step. I don't know whether he can defeat Carl Lewis also one day, or the present Usain Bolt. He's very much, and the whole event today has happened because of him. He has some problems, he comes and discusses with me, and today I take this opportunity to inform our Honorable Health Minister, sir, if you can help us to give a separate premises for allied health sciences, I would be really great. We have already moved a file to the government, and we have identified the place in the nursing institute. The land is already allocated. Let them have a nice sprawling college building with a garden, but we will not give them corners, because corners are dangerous in the campuses. So, and they have limited faculty, sir. We need more faculty in occupational therapy, and with your kind blessing, I think we will make this course very interesting at a very high standards in the country, and with the blessings of our national president and Madam Mijlani, I think we can increase the next step is to have post-graduation in oncological sciences, because sir, this is one need of the hour. Since we have already started iBreast under your leadership, our Honorable Health Minister has done many remarkable changes in the health system of state of Goa. I need not tell, all of you are witness to it, and I feel I am using this platform to request him to please consider our two requests immediately. And as you know, my treatment, I am an orthopedician. We do a lot of new kind of surgeries, including the limb cell salvage in the tumor surgeries, and without the teamwork and without the help of occupational therapists, it is just not possible. So I am all dependent on you, and your dedication will speak for you. Recently we had one patient, accidentally he lost both the hands. Earlier when I used to see such kind of patients in our ward, sometimes as a treating doctor or orthopedician, we don't concentrate much on the rehab part. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365। उजो पालोवपी दळाची स्थापना जायत सावन फाटल्या 37 वर्सांत प्रशिक्षण आणि उपकरणां मेळपाचे प्रक्रियेत बदल जाला। अत्याधुनिक उपकरणांक लागून दळाच्या जवानांक लोकांचे जीव वाटावपाक मजत जाता। खात्याचे अधिकारी आणि जवान खंयचे आपत्कालीन परिस्थितीक तोंड दिवपाक तयार आसात। उजो पालोवपी दळाचो संचालक अशोक मेननान सांगलें। उजो पालोवपी दळांतले सेवेंतल्यान अशोक मेनन 31 ऑक्टोबराक निवृत्त जाता।
1985 वर्सा पालवी फायर ऑफिसर म्हणून रुजू जाल्या उपरांत 2010 वर्सा ताची उजो पालोवपी दळाच्या संचालक पदाचेर बडटी जाली. आपले कारकिर्दीतलो अणभव तांणी ह्या वेळार सांगलो. खात्यांत 1180 कर्मचारी वेगवेगळ्या पदांचेर काम करतात. अशें आसले तरी राज्यांत निवासी आनी हॉटेलांचो आंकडो वाडपाक लागिल्ल्यान खात्यावेलो कामाचो बोजाय वाडपाक लागला अशें ताचें म्हणणें. The department has raised their bar, and the team DFES, the firefighters, the officers of the team has kept the flag of the state flying high and the Goa Fire and Services flag, and served the state with the cherished motto, "We serve to save." During the 37 years of its existence, the department has grown from 1984 with a meager 200 staff. Today we have a staff strength of 1180, and we had initially we had 4 fire stations. Today we have 15 fire stations and 2 fire stations in Kunkolim and Porvorim, which is due to commence in the year 2021, before the end of the year 2021. So in all we will have 17 fire stations, and we hope to have one more fire station in Darbandada, which is the new district in the state of Goa. The number of incidents in the state of Goa, if you see from 1984, I have the statistics with me for the last almost 37 years. We were only into fire incidents during those times, and every 10 years data we have. The number of fire incidents were 55,103. Number of emergency non-fire incidents were 60,627. So you can realize that how the incidents have increased every year in the state of Goa. And for last 2 years, you must have noticed that we had these natural disasters. Talk about cyclone Taute, we talk about flooding, and prior to that also cloudburst in Kankona. So my team, the firefighters and the officers, have done wonderful work day and night in the state of Goa, and they have saved life and property as well. Yeah, that's I want to inform you, my friends in the Journalist Association, that I am superannuating on 29th, and my journey with the Fire and Services, which is the bread and butter for me, I have cherished every moment in my department, and I had a very wonderful team of firefighters and officers who have worked tirelessly in saving lives and property. I don't think I will have such team. No better team can be there without. We could not have done anything better without this team. Firefighting, saving life is a team effort. So hats off to all the firefighters who have rushed in every moment in saving life and property. 35 years, when you talk about 1984, the 10 years, there was no much of infrastructure, and even the fire service were not well equipped. We were equipped to that level of standard in the 1990s. Then we started getting the Finance Commission grants from the central government, and then our department, before our department was in the Union Territory for up to 87, and then when it became state, we used to get the funds from the 15th Finance Commission, and from the 15th Finance Commission and from the state budget, my predecessor and then myself,
has ensured that we upgrade the firefighting equipments, upgrade the firefighting capability of our firefighters by capacity building. We also ensured that our firefighters get ex-gratia, and today government had approved 20 lakhs for every firefighter who has for disability, full disability and partial disability. Now talking about the growth infrastructure, you have seen for the last couple of years that Goa is growing tremendously in infrastructure, and also tourism has picked up, and there is an influx of tourists into the state of Goa. So we as a fire and emergency services have to be on our toes 24/7, because we do not know where there will be drowning cases, where there will be fire in the shacks, where there will be accident on the road, where we respond to remove, because we have the best of equipments, and also the fire in major areas. So it has grown, and our fire and emergency services has been ready and is ready and will be ready to combat any eventuality in the state of Goa. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार श्यामचारी. आता घेऊया एक लहानसं विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. पुराय गोंयांतल्यान भाजपा आनी तेच बरोबर सांखळी मतदारसंघांतल्यान दोतोर प्रमोद सावंताक हारोवपाची गरज आसा. कामगार फुडारी पुती गांवकारान उलो मारला. भाजपाच्या उमेदवारांक हारोवपाक गोवा राज्य नवनिर्माण आघाडी नावाचो फोरम काडला. ते खातीर शेतकार आनी खण कामगारांच्या प्रश्नांक तेंको दिवपी खंयच्याय पक्षाची मजत घेवपाची तयारी दवरल्या, पुतीन सांगलें. 2012 पासून भाजपा सरकारान गोंयांतल्यो खणी बंद केल्यात. खण अवलंबीत उबंतर पडले. खणी सुरू करतले अशें उतर सरकार दीत आयलां. ते खातीर तारीख पे तारीखय दितात, पूण खणी सुरू जावपाचें नांव घेना. आतां वेंचणुको लागीं पावल्यात. वेंचणुके वेळारच सत्ताधाऱ्यांक बुद्द शिकोवपाची संद आसा अशें म्हणत कामगार आनी खण अवलंबिता खातीर पुती गांवकार पेटून उठला. मुख्यमंत्र्याक सांखळी मतदारसंघांतल्यान उडोवपा खातीर हो प्रेशर ग्रूप यत्न करतलो खंय. ते खातीर ताणें नवो फोरम निर्माण करून ताचें उक्तावणें केलें. आयकात पुतीक. आम्ही जेन्ना आझाद मैदानाचेर मेळ्ळे सगळे तेन्ना आमी एक डिसिजन घेतलें की गोंयचे जे मायनींग डिपेंडंट आसा त्या मायनींग डिपेंडंटांचो एक फोरम करतले, आनी ह्या इलेक्शनाच्या जे BJPचें सरकार आसा तेच्या अगेन्स्ट आमी काम करतले अशें आमी डिसिजन घेतलें. तेच्या नंतर बरेचशे घडामोडी घडल्यो. 2012 जेन्ना BJP सरकारान गोंयच्यो मायनी बंद दवरल्यो तेन्ना पासून गोंयची वाताहत जावपाक सुरू जाली. गोंयचें जे इन्कम आशिल्लें तें इन्कम खंय तरी एकदम सकयल गेलें आनी लोक अनएम्प्लॉयड जाले. म्हणजे आज गोंयचे अनएम्प्लॉयमेंट जो आसा तो 29.2% आसा, जो 4 आनी 5% आसता. गोंयचे दर दोई इन्कम जे आशिल्ले ते आमी नंबर 1 किंवा नंबर 2 जाताले, म्हणजे केन्ना दिल्ली फर्स्ट जाताले आनी आमी नंबर 2 जाताले. आज आमी खंय तरी लॉवेस्ट पावले आसा. आज आमी कर्जांत आसात, म्हणजे सादारणपणे 40,000 कोटी आज ह्या गोंयच्या सरकारान कर्ज घेवन हें चलयल्लें आसा. आनी ह्या सरकाराक जर तुमी पळयलें आसत स्टेटमेंट आनी आतां गेले 2 दिसांचेर कितें चल्लां तें, म्हणजे हें जें सरकार चल्लां तें फक्त करप्शन करपा खातीर सरकार चल्लेलें आसा. ज्यो मायनी आसात ह्यो मायनी तांकां चलोवपाच्यो ना. तांकां जर खऱ्योच चलोवपाच्यो आशिल्ल्यो मायनी जाल्यार गेले 2-3 वर्सां ते अशें रावचे नाशिल्ले. ऑल पार्टीज दवरले जाल्यार तूं कॉन्टेस्ट करता म्हणटा सांगले, आनी ते समज तर तयार ना तुका मेजर पार्टी जर आसत, मागीर काँग्रेस आसत, MG आसत, आप आसत जाल्यार हांव कॉन्टेस्ट करता, सपोर्ट करता. नाजाल्यार करचें ना जाल्यार म्हणजे विचार करतलो, मागीर कितें करता तें मागीर डिसायड करता. पूण जो म्हाजो स्टेटमेंट तो फॉर्म आसा. ह्या पार्टीक खरेंच दिसता की ह्या पार्टी ज्यो आसा पळय हांकां खरेंच दिसता की हो चीफ मिनिस्टर पडपाक जाय तेणी म्हाका सपोर्ट करपाक जाय. पॉलिटिकली मोटिवेटेड न्ही, समाजाचें काम करपा खातीर आनी पॉलिटिकली मोटिवेटेड पण अशें लक्षांत घे. जर तूं समाजात काम करतलो आनी ह्यो गोश्टी पर्टिक्युलरली मायनींग सुरू करपाच्यो
तुजी शेतकऱ्याची रायट्स आसा त्यो तुमी हें करपाचे जाल्यार तुका पॉलिटिकली ओरिएंटेशन दवरचेंच पडटलें, प्रेशर हो क्रिएट करचो पडटलो. दीस इज अ प्रेशर ग्रूप. शेतकारांच्यो जमिनी तांकां परत मेळोवन दिवपाचो हो फोरम यत्न करतलो. गोंयांतले जायते कडले जमिनींचे प्रश्न तशेंच कुपत दवरल्यात. थंयच्या शेतकारांक मालकी हक्क मेळोवन दितले. देखून हो फोरम फकत वेंचणुके खातीर वा वेंचणुके पुरतो काडला अशें मानचें न्हय. जो मेरेन शेतकार आनी खण कामगारांक न्याय मेळना तो मेरेन आमी लढत रावतले. आयकात पुती गांवकाराचो निश्चय. पुती गांवकार गेली 40 वर्सां कामगार क्षेत्रांत शेतकऱ्यांचे, मागीर ते म्हादय अभयारण्य आसत, नेत्रावळी अभयारण्य आसत किंवा सामाजीक इश्यू आसत, सारेली सारको इश्यू आसत, अशे इश्यू घेवन ह्या समाजान काम केल्लें आसा गेली 40 वर्सां. आनी आज जर गोंयांत खरी गरज आसा जाल्यार गोंय हें परत नवनिर्माण करपाची गरज आसा. कारण गोंय गेल्या 10 वर्सां फाटल्यान गेल्लें आसा. म्हणजे डेव्हलपमेंट जो गोंयचो पयलीं 2012 पयलीं जे गोंयचे एक रिचता आशिल्ली, म्हणजे श्रीमंती आशिल्ली, लोकां कडेन पयसो आशिल्लो 2012 पर्यंत, लोकां कडेन धंदो चलतालो, लोकांचो बिजनेस चलताले, स्मॉल शॉप चलताले, आणि हे उद्योग धंदे त्या वेळार आसले. आणि त्या प्रमाणे वर्कर म्हणजे वर्कर आसूं किंवा बाकीचे लोक आसूं ताका काम धंदो आसतालो आनी तेंचें उत्पन्न कितें तरी मेळटा. शेतकाराचे प्रश्न आसात. शेतकऱ्याचो मालकी हक्क, जमीन मालकी हक्क हो एक मेन इश्यू आसा गोंयांत. ते आमी करतले. हेच्या पयलीं केल्लें आसा. फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट एक्ट आसा, तेच्या अंडर कितली हांवें जवळ 3,500 एप्लिकेशनां 2008-9 दिली कलेक्टर. गोवा राज्य आपल्या शेतकरी कामगार संघ म्हणून ते नाव ऑर्गनायझेशन फॉर्म केलें, त्या ऑर्गनायझेशन नांवान आमी दिली. फक्त इलेक्शन हो मुद्दो न्ही. इलेक्शन मुद्दो न्ही, हें चालू उरतलें. हो केवळ इलेक्शन मुद्दो न्ही. हे मालकी हक्क आनी ह्यो मायनी सुरू करप, शेतकऱ्यांक मालकी हक्क दिवप आनी ह्यो मायनी सुरू करप, ते इलेक्शन सोंपल्या नंतर सुद्धा काम सुरू उरतलें, काम बंद जावचें ना. इतलेंच न्हू जाल्यार भाजपाक हारोवपाक हेर समविचारी राजकीय पक्षांची मजत घेतले अशें पुतीन जाहीर केलें. सो सध्या गोंयांत TMC पार्टी येता जावं आम आदमी आसा, सो हेंचो बीन तुमी सपोर्ट घेतले काय कितें? ज्यो पार्टी आमकां मायनिंग सुरू करपाक सपोर्ट करतले, ज्यो पार्टी आमकां आश्वासन दितले की शेतकऱ्याची आमी ऑक्युपन्सी दितले, त्या पार्टीक आमी सपोर्ट करतले, BJP सोडून. कारण BJPचेर गेली 7 वर्सां 8 वर्सां 10 वर्सां जायत गेली, अजूनही मालकी हक्काचो विशय क्लियर जाला ना आनी तेजेर कांयच ब्र काडिना. मायनी सुरू करपाक कोर्टान सांगलें, सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिले तांकां, अजूनही कित्याक करिना. कॉर्पोरेशन करता म्हणटात, खंय पावलें कॉर्पोरेशन? 3 महिने गेले, 4 महिने गेले. गोवा 365 खातीर सांखळेच्यान महेश गोवेकार. भाजपान जे वेस्ट बेंगॉलात केलां तेंच ते गोंयांत करपाक सोदतात. पूण भाजपाक तोंड दिवपाक तृणमूल पुराय तयारीत रावल्या. तृणमूल काँग्रेसीचो फुडारी लव मामलेदारान भाजपाक शिटकावणी दिल्या. पोस्टरांक काळे लावपाची संस्कृताय भाजपान UPंतल्यान हाडल्या. पूण आमी तांकां गोंयची संस्कृताय दाखयतले, तृणमूलाच्या गोंयच्या फुडाऱ्यांनी सांगलें. विरोधी विचार मांडले वा जांचे विचार पटना तांच्या तोंडाक काळें पुसप, पोस्टरांचेर काळो रंग लावप ही संस्कृताय कांय वर्सां सावन गोंयांत येयल्या. तृणमूलाकूय त्याचो अणभव येयला. तृणमूलची बंगालची मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जीक येवकार दिवपी पोस्टर गोंयभर लायिल्ले. पूण ती गोंयांत येवचे आदींच हे पोस्टर पिजून उडयले, कांय पोस्टरांक काळें पुसलां. हे भ्याड कृतीचो तृणमूलाच्या फुडाऱ्यांनी निशेध केला. गोंयांतल्यान भाजपाक घरा धाडटलेच असो निश्चय केला. कालच्यान पयरच्यान आज सकाळीं कंटिन्युअस आमकां व्हिडिओ क्लिप्स मेळटा, फोटो मेळटा सोशल मिडियाचेर, जेतून TMCचे पोस्टर, ममता दिजीचे पोस्टर पिनप, तेजेर काळें फसप, तेजेर बुरशे भशेन बरोवप, हें सगळें पळोवपाक मेळटा. आनी म्हाका दिसता हें मी फर्स्ट टायम पळयता. म्हाज्या लायफान हांव इतलें हेट्रेड फर्स्ट टायम पळयता. प्रश्न हे करता, विचारांत येता, ही शांतादुर्गाची भुमी, हांगा सगळें शांतेन चलता, सगळें शांतकायेन लोक चलता. अशा वेळार ही विट्रोलीक नेचर खंयच्यान येता, द्वेश खंयच्यान निर्माण जालो आमकांच कळना. इतकी हेट्रेड जावपाक कारण म्हणजे म्हाका दिसता, आनी आय एम 100% शुअर
की इतकी हेट्रेड जावपाक कारण म्हणजे आमी पयर 9.4 शीट केलां ते 4 शिटाचेर BJPक कांयच उत्तर ना दिवपाक नाजाल्यार दितले आशिल्ले लोकां कडेन येतले आशिल्ले हे 4 शिटाक भिल्या आनी त्या खातीर ते सगळे हे जाळपोळ जळप आनी कितें कितें सगळ्यो एक्टिविटीज करता जे वेस्ट बेंगालाक केल्ले BJPन तेच ते गोंयान करपाक पळयता हातून अजिबात दुबाव ना. समाजवावुरपी प्रतिभा बोरकारानय भाजपा सरकाराचो फोग काढलो. ममता बॅनर्जी ही फुडारी गोंयांत येवची आदींच तिच्या पोस्टरांक काळे पुसपाचे संस्कृतीचो तिणें निशेध केलो. गोंयकारांकय आवाहन केलें. जाल्यार प्रिया राठोड विचारता आमचो गोंयचो CM भिवपाची गरज ना म्हणटा जाल्यार ममता बॅनर्जीक तो कित्याक भियालो. भाजपाचे जिखपाचे दीस सोंपले. आयकात प्रिया राठोडाक. TMC जी गोंयांत आयला आमी कांय दिवसां पयलीं आयकलां आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा भिवपाची कांयच गरज ना. जर तांकां भिवपाची कांयच गरज ना म्हणटा जाल्यार एका बायल मनशाक ते भियाले TMCक भियाले. हितून हो जो कांड जाला आतां ह्या कोणें केला पोस्टर्स पिजप डॅमेज करप नाका आल्ली बुरशी उतरां गोंयच्या संस्कृतीच्या अगेन्स्ट वचोन जी उतरां हांच्यांनी बरयल्या पोस्टर्सांचेर हो कल्चर तांचो दाखयता. आनी हांगा आमकां बिफोर इलेक्शन एक रिजल्ट दाखयता दॅट इज विक्ट्री. TMCची विक्ट्री. TMCची विक्ट्री जाता म्हणूनच TMC इज समथींग. TMC इज पावरफूल. TMC इज गोइंग टू वीन. ताका लागून हे जे BJPन कितें तरी करपाक स्टार्ट केलां जे वायलन्स स्टार्ट केला तातूंत आमकां फर्स्ट विक्ट्री मेळ्ळी. ती TMC इज समथींग आनी तुमकां हांगासर भिवपाची गरज आसा. येस तुमकां भिवपाची गरज आसा. जो फेर इलेक्शन करता तांकां हे सगळे वायटपणां करपाची कांयच गरज ना. बट BJP इज लिटरली डुईंग दीस. आमचे गोंयचे भुरग्यांची संस्कृती पिड्यार करतात. गोंयच्या आमच्या ह्या भुरग्यांक असले वायट बरोवपाक लायतात. काळे आवय ममता बॅनर्जी इज लायक अ मदर. ओ कोणूय बायल मनीस भयण कोणाची आवय कोणाचे चली जाल्यार तांकां ते रिस्पेक्ट दिवपाक शिकोवपाक नको. भारतीय संस्कृतीमध्ये एक श्लोक आहे जो खूप प्रसिद्ध आहे. यत्र नार्यस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता. हा जो अर्थ कितें की ज्या घरान ज्या संस्कृतीन ज्या सुवातीचेर नारीचो महिलाचो सन्मान जाता थंय देवता देव वास करता निवास करता. आता काल परवा पासून ज्यो घडणुकी गोंयान घडटा ताजे वयल्यान आमकां दिसता की गोंयान महिलांचो सन्मान मान जाता म्हणून. त्या महिलेचो म्हणजे ममता दिदी आसा ममता बॅनर्जी ताजो गुन्यांव कितें आसा. गोंयकारांक हांव प्रस्न विचारता BJPक प्रस्न विचारता की ममता बॅनर्जी हांचो गुन्यांव कितें आसा की तुमी ताजेर इतलो बेजार आसा तुमी इतलो तुमकां राग आसा एका महिलेचेर की ताजे पोस्टर जे लिगली पोस्टर आमी लायला गोंय TMCन ताजे पोस्टर लिगली लायला ते पोस्टर तुमी फाडून उडयता पिनून उडयता. त्या पोस्टराचेर कालीक पोत्ता माती पुसता ताजेर तुमी काळे पुसता ताजेर. हाजो अर्थ कितें. ही आमची संस्कृती. ही आमची संस्कृती न्हय. गोवा 365 खातीर इर्शाद शेख. उत्तर आणि दक्षिण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारात 1 आणि 2 नोव्हेंबराक पावसाचो शिंवर पडूये अशें असलें तरी 29 आणि 31 ऑक्टोबराक वातावरण सुकेंच उरतलें. हवामाना विशीं कसलीच खाशेली सुचोवणी ना. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोरोनाचे फाटभुंयेर घेवया जतनाय वापरुया मास्क दवरुया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळुया भलायकी. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.